राज्यात अपघातांचे सत्र चालूच असा. धुळेर वाठारात स्वय अपघातात केरळातल्या प्रज्वल करमलकार या 26 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक मरण आयले. स्कूटराचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान ताचो जीव गेलो. थळाव्या लोकांनी मदत करपाक 108 अँब्युलन्स सेवेक खबर दिली. ताका म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलात व्हेलो आनी थंय दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचे जाहीर केले. तरणाट्यांचे जीव अपघातात वचपाचे प्रमाण दिसान दीस वाडत आसात आनी हाका जायती कारणां जापसालदार आसात. पूण हाचेर खरसाणेन दखल घेवपाची काळाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. फोंडा पोटवेंचणूक लागीं पावता तशें पक्षां मदीं गैर वाडत आसा. कोण कोणाची बी टीम आनी कोण खरो बाजी मारतलो हें मात वेंचणूक निकाला उपरांत कळटलें. काँग्रेस पक्षान दाखल केल्ल्या तक्रारीचेर आप आनी काँग्रेसा मदीं उतरांचें झूज पेटलां. आप उमेदवार गितेश नायकाचे उमेदवारी अर्ज रिटर्निंग ऑफिसरान मान्य केला, जाल्यार आप उमेदवाराचेर काँग्रेसीची हरकत न्हयकारली. Because it is not a ground for rejection of the nomination form. And one thing I must say at the beginning, reply file केले गितेशान मानून गेले, एक्सेप्ट केले की तेणे एक हें गायिल्लें म्हण कितें FIR आसा म्हण तेणे पेटिशन गायिल्लें म्हण कितें आमी सांगलें तें सामकें सत म्हूण मुखार प्रूव जालें आनी ते FIR चॅलेंज केलें तें बरोवन दिला तेणें. सो रिटर्निंग ऑफिसराक ऑर्डर कितें ती स्टेज रिजेक्ट करपाक येयनी म्हण मागीर तुमी कोर्टांत वचो जाता. देखून टॅक्निकली ती आमची ऑब्जेक्शन रिजेक्ट ऑर ओवररूल म्हणटात तशें करून तें जालें. सो हीज नॉमिनेशन फॉर्म हॅज बीन एक्सेप्टेड. आमकां आमी कितें ऑब्जेक्शन काडलें बेस्ड वीथ डॉक्युमेंट्स काडटा कित्याक लोकांक पडोवंक जाय म्हूण असले केसीस आहा आनी हांवें दाखयलां केसीस कन्विक्टेड नॉट कन्विक्टेड केसीस चार्ज शिटेड नॉट चार्ज शीट तो ते आर्ग्युमेंट करतालो. हांवें म्हणल्यार फॉर्माची कितें बरोवं एफिडेविटीच्या वीच केसीस वीच आर पेंडींग FIR फायल्ड अगेन्स्ट इट म्हूण रिटर्निंग ऑफिसरान डिसिजन पास केली दॅट इट हॅज टू बी फॉर्म टू बी एक्सेप्टेड बिकॉज चॅलेंज मागीर आमच्यान करूं जाता तो निवडून आयलो जाल्यार. सो दीस इज पार्ट 1. पूण आनीक एक गोश्ट कितें जाणा आमी कित्याक काडलेलो ऑब्जेक्शन लोकांक पडोवंक जाय तुवें लोकांक सांगूंक जाय ABCD कितले केस आहात ते 500 कितें सांग तूं प्रॉब्लम ना. मागीर लोकांक कोण दी तूं मागीर बँकां कोणा क्रेडिटराक कितले पयशे देणे पासून ते सांगूंक जाय. पूण तें सांगलो ना जाल्यार चुकलें जाल्यार सेकंड पार्ट इन्फॉर्मेशन ऑन सिवील लायबिलिटीज आनी तें इज नॉट अ ग्रावंड फॉर डिस्क्वॉलिफिकेशन. पूण आयज सकाळीं हांव येता आसतना म्हाका आनीक एक कोणें नोटीस धाडली 2021 लोकमान्य बँक म्हणून आसा लोकमान्य मल्टीपर्पज क्रेडीट सोसायटी तेणे मल्टीपर्पज कॉपरेटीव सोसायटी तेणे 2021 एक ऑर्डर इश्यू केल्ली तेन्ना कोण अवॉर्ड जाल्लो आर्बिट्रेटर अवॉर्ड जाल्लो कितल्याचो गितेश नायक आहा थिंगा एज वन ऑफ दी रिस्पॉन्डंट 22 कोटी तो देणे ते बँकाक चिंतूं 22 crores 97 lakhs 4,812 अजून फारीक केलो ना म्हूण हांवें आयकलां कन्फर्म करूं पडटलें आनी फारीक केलो ना जाल्यार म्हाका दिसता तें हांव मॅथमॅटिशियन न्ही मॅथ्साक तितलो बरो नाशिल्लो म्हूण आदमास हांव म्हणटा 28 crores आसतले आउटस्टँडींग. हे लोकांक सांगूं जाय तुवें. हो एक व्हडलो एडवोकेट गोंयचो तेज्या तोंडांच्यान तरी म्हाका हें आयज आयकपाक सोबना. आयकून भरपूर वायट दिसलें की येदो व्हडलो दोतोर येदो व्हडलो एडवोकेट म्हाका आयज गिल्टी प्रूव करनासतना चोर मुटलो कसो. हांव गिल्टी आसा जाल्यार प्रूव करून दाखय. हांव गेल्ल्या इलेक्शनाक रावल्लो 2012 तेन्ना ह्या भाटकारांनी म्हाका चेपयलो. म्हाजें मायनींग स्कॅम घातलें 500 कोटीचें मायनींग स्कॅम घातलें म्हाजेर. हे सगळे फोंडेकारांक खबर आसा. कितके म्हाका त्रास केले. म्हाजे बँक अकावंट सीज केलो. म्हाज्या खंयच्या धंद्याचेर येयले. सगळे वटेनच्यान म्हाजी वाट लायली. अरेस्ट केलो. जेलीन उडयलो. आयज परतो कसो ना कसो हांव उबो सरलो. तरी आसतना कोविडान परतोच टायर्ड जालो. परतोच लोनान पडलो. तरी परतो भायर सरलो. आयज हांव परतो कसो तरी आपले एक पोजिशन घेवन परतो हांव हें इलेक्शन लडपा पावलो. आम आदमी पार्टीन म्हाजेर विश्वास दवरलो. म्हाज्या कार्यकर्त्यांचेर विश्वास दवरलो.
आनी म्हाका इतको सपोर्ट केलो, म्हाका बॅकींग केलें, गितेश तूं सर फुडें, तूंच जिखतलो म्हणून. जेन्ना हे केतन भाटेकराक कळ्ळें तेन्ना हो तो एक डर्टी पॉलिटिक्स करूंक येयलो फोंड्यान. अरे तुवें तर 4 वर्सां काम केलां न्हू, जाल्यार हें करपाची गरज नाशिल्ली तुका आयज. तूं असोच जिखता आशिल्लो. हांवें काम करना म्हणटा, हांव धवळे रावता म्हणटा, हें सोंपता तुका? काम तर तुवें केलां आसत न्हू, जाल्यार तूं जिखता आशिल्लो, हें करपाची गरज नाशिल्ली. आयज हे भाटकार हे सगळे आमच्या भंडारी समाजाक चेपोवंक येयल्या काय? हा, अरे मातूय कामूच करूंक दिना मरे आमकां, मातूय वयर सरोंकूच दिना मरे आमकां. कितें तर करपाक गेल्यार रोखडेच वयल्यान प्रेशर हाडटा. कितें म्हणून करपाचें? सदांच हेंच्या खाली रावपाचें काय वयर सरपाचें? ह्या फोंड्याकारांक आयज कळपाक जाय, हे भंडारी समाजाक आयज कळपाक जाय. आमी ल्हानपणीच्यान त्रास करून वयर सरलेले भुरगे. आमकां कोणें गोल्डन स्पुनान जेवण दिवना. लोकांक दाखोवन दिवपाक जाय हो चोर, म्हटल्यार आमी चोरूच, सगळीं कामां तुमीच सगळे बरे, तुमीच रावपाचे इलेक्शनाक आनी तुमीच सगळें करपाचें. आमी कित्याक जाय? आमची फक्त वोट जाय. ऑब्जेक्शन फायल केल्लें काँग्रेसीन आम आदमी पक्षाच्या कॅन्डिडेटाची. ते ऑब्जेक्शन रिटर्निंग ऑफिसरान भायर उडयलां आनी नॉमिनेशन आमचें एक्सेप्ट केलां. एक FIR जाल्ली आशिल्ली ती तेंच्यांनी दाखयली बेंगलोराक केल्ली कर्नाटकान, आनी ती आमी आमच्या एफिडेविटान डिस्क्लोज करना म्हणून. आमचो मुद्दो इतलोच आशिल्लो की ती फक्त FIR, अजून कोर्टान केस जावना, अजून चार्जशीट जावना, कोर्टान कॉग्नायझन्स घेवना, अजून ताका समन्स येवना. जस्ट एक FIRच्या बेजिसाचेर कोणालें नॉमिनेशन भायर उडोवपाक जायना. कारण फॉर्मान डिस्क्लोज करपा जाय कायद्या प्रमाणे जे रिप्रेझेंटेशन एक्ट आसा, सेक्शन 39 आसा ताजें, तें सांगता की खंयची केस तुजेर आसा ती तुवें डिस्क्लोज करपाक जाय. आनी आमी ताजेर ज्यो केसी आसात त्यो डिस्क्लोज केल्या. कर्नाटकांतली केस आसा आनी आतां काल जी कितें राजस्थानाची केस सांगल्या ती फक्त FIR, त्यो केसी न्ही. कळ्ळें? तेजेर अजून इन्वेस्टिगेशन जातलें, तेजे उपरांत चार्जशीट फायल जातली जावपाना हें सुद्दां खबर ना. सो FIR डिस्क्लोज करपाक नाका आनी हेंच आमी आरोप फुटोवन दिले. आमचो रिप्लाय काल आमी 3:30 म्हणल्यार फायल केल्लो आनी आज आरोन आमचो रिप्लाय एक्सेप्ट केला आनी हें डिसिजन दिलां की FIR आसा त्यो दाखोवपाची गरज ना. केस जर तेजेर आशिल्ली आनी कोर्टान कॉग्नायझन्स घेतलेलें जाल्यार मागीर तेणें तें जर डिस्क्लोज करूं नाशिल्लें जाल्यार ताजेर कितें प्रॉब्लेम जाता आशिल्लो. जेन्ना आम आदमी पार्टीचो नॉमिनेशन वयर काडलो तेन्ना काँग्रेस पार्टीन आमचेर ऑब्जेक्शन काडलो आनी BJPन काँग्रेसीक सपोर्ट केलो. सो हाजे वयल्यान कितें सिद्ध जाता? कालूच तुमकां सगळ्यांक पिक्चर क्लियर जाता की हो फूल एक सेटींग आशिल्लो स्क्रुटिनीन BJP आनी काँग्रेसीचो आम आदमी पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक कसो तरी भायर काडचो म्हणून. कित्याक दोगांकूय खबर जाल्लें आसा आज फोंड्या बायपोला खातीर एक ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट चल्ल्या आनी जशे जशे दीस वता तशें तशें आम आदमी पार्टीचो गितेश नायक फुडें सरत रावलो. हो दोगांयकूय भंय आशिल्लो. दोगांयनी हो मिली भगत करून काल आमच्या कॅन्डिडेटाक भायर उडोवपाचो प्रयत्न केलो. हांव जे एडवोकेट कार्लोसान जे स्टेटमेंट्स केले जशे बाब सुरेलांनी सांगले ते आमी कंडेम करता. द स्टेटमेंट्स ही मेड आर कम्प्लिटली कंडेमनेबल. ताणें आमच्या कॅन्डिडेटाक चोर म्हटलो आनी ताणें अशेंय म्हटलें की तूं सगळ्या लोकां मदीं वच आनी सांग आपूण चोर म्हणून. हाव कॅन ही से दॅट? जशें दोतोरान सांगलें एवरी पर्सन इज इनोसेंट अंटील प्रुवन गिल्टी बाय द कोर्ट. आज राहुल गांधीचेर केस आसा काय ना? इज राहुल गांधी इज एडवोकेट कार्लोस सेइंग दॅट राहुल गांधी इज ऑल्सो चोर? म्हण मरे राहुल गांधी चोर म्हणून. रॉबर्ट वाद्राचेर केसी आसा, म्हण मरे रॉबर्ट वाद्रा चोर म्हणून. कॅन यू से दॅट? हाव डीड यू डेअर टू कॉल आर कॅन्डिडेट अ चोर वेन देर इज नो कोर्ट हॅज कन्विक्टेड हिम? सो हे आमी कंडेम करता आनी वी डिमांड an unconditional apology from Advocate Carlos Alvarez Ferreira for making these statements, failing which we will file a defamation case against Advocate Carlos. रस्त्यार रावन ज्या भशेचे भाश्य एका सिनियर एडवोकेट एज वेल एज एन MLA जो काँग्रेसीचो MLA आसा ताणें केले. हांव ताका इतलेंच सांगपाक सोदतां तुमच्या पयलीं घरान पळय, तुज्या घरान आशिल्ल्याची जी कारनामे आसा आनी तुजे स्वताचे जे कारनामे आसा जे रिसेंटली म्हाका दिसता खंय तरी BJP कडेन तुज्या आशिल्ल्या सेटिंगा खातीर BJP ओगी रावली, ते पब्लीक डोमेनान आसात. लोकांक खबर आसा तुजे कारनामे.
तुज्या घरांतलो जो चिखल आसा तो काड पयलीं, कित्याक तुमचे जर फिगर्स, तुमचे जर लफडे, तुमची जर भानगड्यो जर बागेर आमी काडपाक लागले न्ही जाल्यार तुमी तुमकां स्वताक डिफेंड करपाक शकपाना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. कुडचडे लैंगिक अत्याचार प्रकरणाची फुडली चौकशी करपा खातीर गुन्यांव फाट्याकडेन ही केस दिल्या. या प्रकरणात अटक केल्ल्या सोहम नायकाक आतां 4 दीस पुलीस ताब्यांत दवरला. DIG वर्षा शर्मा हांणी कुडचडे पोलीस स्टेशनाक भेट दिली. कुडचडेच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी अल्पवयीन चलयांचे लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणाचेर भौशीक बोवाळ जाले उपरांत दक्षिण गोंय पुलिसांनी 20 वर्सां पिरायेच्या सोहम सुशांत नायकाक अटक केली. ताणें अल्पवयीन चलयांचो बलात्कार केलो आनी ताचे व्हिडिओ शूट करून तांकां ब्लॅकमेल केल्लें. ही केस आतां फुडल्या चौकशी खातीर गुन्यांव फाट्याकडेन दिल्या. आज आमी आसात ते कुडचड्या पुलीस स्टेशनार आसात आनी ह्या कुडचड्या पुलीस स्टेशनार सद्याक DIG जे आसा वर्षा शर्मा ही सद्याक विजीट दिल्ले कडेन आसा. आनीक जी फाटली सांतून पळयताले की एक केस जाल्ली, केस म्हणल्यार जो बोवाळ जाल्लो की एक भुरग्यान कितलेशे जो जर 16 ते 17 भुरग्यांचेर अत्याचार केलो म्हणून आनी त्यांचें शोशण केलें म्हणून हेजे खातीर त्या भुरग्याक लोकांनी लास्ट एजिटेशन करून लास्ट कुडचडे पुलिसान ताका धरलो आनीक सद्याक ताका JMFC कोर्टचो केप्या साहेबांनी 4 दिसांचो रिमांड दिला. आज DIG जी आसा वर्षा शर्मा ही कुडचडे पुलीस स्टेशनार येवन तेणें आमकां सांगले कडेन आसा की ही केस ती आसा ही ट्रान्सफर केली कडेन आसा आनी क्रायम ब्रांचाक दिल्ले कडेन आसा म्हणून. आतां क्रायम ब्रांचा कडेन आतां व्हडलें एक आव्हान आसा की ह्या केसीचो कसो सूक्ष्म लायता ते, कित्याक लोक खूब चाळवून आसा आनीक लोकांक हें सत्य कितें आसा हें भायर येयल्लें जाय आसा आनीक हें भायर हाडटले म्हणूनच ही केस क्रायम ब्रांचाक दिल्ले कडेन आसा. आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार क्रायम ब्रांच ह्या केसीचेर सकयल चवकशी करून ज्या पिडीत जे भुरगे आसात मायनर तांकां न्याय दितो म्हणून तो पळोवचें पडटलें. 3 cases and all impartial, neutral, professional investigation will be done. So और भी जो विक्टिम है उनको लाने की कोशिश होगी. ना एक गोष्टी विजिटा लावन आयलो की एक लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह किंवा एक लोकल म्हणून एक जबाबदारी आसता PI कडेन विचारपाक की जे चल्लां इन्वेस्टिगेशन ते सारके पद्दतीन जावनी, जे कोण खरेंच इनवॉल्व आसा तांकां पनिशमेंट जावपाक जाय तो जावपाक जाय. कोण इनवॉल्व ना तांची नांवां जर तर बेश्टी घालता जाल्यार ते पॉलिटिक्स करचें न्ही. एक वचन म्हाका कुडचडकारांक आमकां सगळ्यांक वाडोवन दिवंक जाता, कित्याक ज्या भशेन ताणें आतां एकवट दाखयला गोंयशाक लागून म्हणा, ह्या प्रकरणाक लागून म्हणा, बंधाराक लागून म्हणा किंवा हेडक्वॉर्टर्साक लागून म्हणा, त्या भशेन कुडचडकार एकट्यान येवन आपलो एक इश्यू मांडटा. त्या भशेन म्हाका खरेंच तांकां वालोर दिन दिसता, आमकां सगळ्यांकच एकमेकां वालोर दिन दिसता की ज्या भशेन ते येता आनी इश्यूज घेता. हाजेर कळटा की प्रशासन खंय तरी स्लो आसा किंवा प्रशासन खंय तरी इंट्रस्टेड ना हे इश्यू घेवपाक किंवा करपाक. अशें जेन्ना इश्यू जाता खंयच्या गांवांत तेन्ना गांवची बदनामी त्या इश्यूचे बरोबर जाता. ती बदनामी जावची न्ही म्हणून हांव PI कडेन उलयतालो की हो इश्यू हांगा जालो, पनिशमेंट जातलो जावचो दॅट इज सेकंडरी, पूण अशे ह्यो घटना परत्यो घडच्यो न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी एक कितें तरी वाट काडपाक जाय फुडलें. कारण चडांत चड जबाबदार पेरंट्स आसतात, पूण ताचे बरोबर सोसायटी ह्या नात्यान आमी इल्लेशे जबाबदार आसता, प्लस प्रशासनूय इल्लेशे जबाबदार आसता. सो हे सगळे एकट्यान येवन जर तर कितें मार्ग काडटा आमी, कारण 15 ते 22 वर्सांचें जे वय आसा हे व्हेरी सेन्सिटीव एज आनी व्हेरी रिस्की आनी हें म्हणटात तो काळ आसता तो. प्रत्येक भुरगो आपल्या कंट्रोलान उरताच सो ना. सो थोडे आपल्या कंट्रोलान उरता, थोड्यांक मॅच्युरिटी बेगीन येता, थोड्यांक मॅच्युरिटी येना, थोड्या ड्रग्स आनी हातूंत त्या हातूंत माध्यमांतल्यान आपल्याक नाका आशिल्ल्यो गोश्टी करपाक वतात. सो हें सगळें घडचें न्ही, हें सगळें जावचें न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी मेळून हाजेर कितें तरी एक तोडगो काडपाक जाय, कितें तरी एक वाड काडपाक जाय, जेणे करून अशे जे आतां प्रकार घडल्या ते फुडें घडचे न्ही. हाका लागून हांव PI मातसो मेळपाक आयलो, मागणी करपाक आयलो की ह्या इन्वेस्टिगेशनाक कोणाक अननेसेसरी भितर उडचो न्ही, हेंय एक रिक्वेस्ट करपाक आयलो. हें पारदर्शक आनी क्लीन एंड क्लियर इन्वेस्टिगेशन जावचें अशें ताका रिक्वेस्ट करता. थोडे लोक अशे आसा ह्या टॅक्नॉलॉजीचो दुरुपयोग कसो करचो हातूंत चड तकली घालता आनी ही टॅक्नॉलॉजी लास्ट आमकांच म्हारग पडटा. आतां जे तुमी मोबायल पळयतात, मोबायलाचेर घराक बशिल्ले कडेन सगळें मेळटा, सगळ्यो सायट्स म्हणा, वायट सायटी म्हणा, सगळ्यो मोबायलाचेर मेळटा. पूण घरा कडेन पेरंट्स कितले म्हूण कंट्रोल करतले भुरग्याक.
कारण भायर भुरगो कितें करता ते सगळ्या पेरंट्सांक कळटातशें ना. म्हणून म्हणटा आमच्या सोसायटीची एक जबाबदारी आसा की वयलो भुरगो कोणी समज खंय कितें करता दिश्टी पडलें जाल्यार पेरंट्सांक ते इन्फॉर्म करपाक जाय. पयलीं पेरंट्सांक इन्फॉर्म करपाक जाय. पेरंट्सांनी ते पॉझिटिव्हली घेवपाक जाय, कारण इट इज नॉट अ कंप्लेन. आपल्या भुरग्याक बरें जावचें अशें म्हणून कोण तरी आपल्याक सांगता, कंप्लेन अशें म्हणून सांगना म्हणून ते पेरंट्सांनी घेवन जाता तितले भुरग्याक सुदारपाक पळोवपाक जाय. समज कितें डिफिकल्टी प्रॉब्लम आसा जाल्यार कोणाचो हेल्प घेवपाक किंवा रिहॅबिलिटेशन सेंटर आसा अशें खंयच्याय सेंटरान वचून ताका सुदारपाचो प्रयत्न करपाक जाता जाल्यार करचो अशें म्हाका दिसता. तातूंत भितर आमचे खंय गरज पडटा जाल्यार वी आर ऑलवेज देर. उलयतालो हांव विक्टिम्स एप्रोच जाले म्हणून सांगतालो म्हाका. जितले विक्टिम्साचें नांव डिस्क्लोज जायना तितलें बरें, कारण खंयच्याय विक्टिमाचें भुरगीं ती बाबडी खंयच्याय विक्टिमाचें जर तर आसा खरेंच आनी तांचें नांव समज डिस्क्लोज जालें जाल्यार ताका लायफ टायम तो टॅग उरता. कोणी खंय आसत जाल्यार तांकां त्याच नजरेन पळयतात, त्याच आनी संबोधीत करतात. सो हें जावचें न्ही म्हणून आसा समज खरेंच जाल्यार तांकां विक्टिमाचें नांव डिस्क्लोज करनासतना करचें अशें म्हणून ताचें मागणी केलें. कारण पुलीस म्हणटा ते हेय देव न्ही, तांच्या बाबड्याक खंय तरी बंधनां आसात, ते आपली ड्युटी करता. पूण बंधनां सांबाळून जेन्ना ड्युटी करता थोडो प्रेशर येवन वयल्यान येता फुडल्यान येता तेन्ना तांकांय खंय तरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उरता किंवा तांचेय हात कंट्रोलान उरता. सो तेन्ना आमी लोकल रिप्रेझेंटेटीव म्हणात किंवा लोकल जे सोसायटींतले लोक आसा बरे ते म्हणात किंवा पॉलिटिकल एफिलिएटेड लोक म्हणात, हे जर एकट्यान येवन जर हातूंत कसलो तोडगो काडपाक मेळटा जाल्यार काडप म्हजें जाता. कारण आमचीं भुरगीं आसा, आमी पेरंट्स, आमचे भुरगे फाल्यां खंयच्या वायट मार्गान वचचे म्हणून प्रत्येक पेरंट्साक दिसता. सो हें कंट्रोलान जर हाडप जाल्यार भुरगे फुडल्या येणारी जी पिळगी आसा ती बऱ्या विचारान वतली आनी बऱ्या मार्गार वतली अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. सोपो कंत्राटदार मार्केट इन्स्पेक्टरा सयत मडगांवच्या गांधी मार्केटांत दुकानांच्या जाग्याची पळोवणी करून सोपो एकठांय करपाक गेलो. पूण दुकानदारांनी न्हयकार दिलो आनी तांकां विरोध केलो. ह्या वेळार वाद बरोच वाडलो. अतिक्रमण केल्ल्या वाठारा खातीर अतिरिक्त सोपो दिवचे नात अशें गांधी मार्केटाचे अध्यक्ष बाबू आसगांवकर हांणी ह्या वेळार सांगलें. तो जो कोण हा पळय कोणें घेतला पळय ते म्हाका खबर ना कोण तो. तेणें कांय गुंडाक धाडल्या आनी हे मार्केट इन्स्पेक्टर ताजे बरोबर आयले आनी तो म्हणटा खंय आपले लोक म्हणटा. तेणें एक तर रिटर्न थंय दिवपाचें, आमकां दाखोवपाचें. आमी म्युन्सिपाल्टीचे भाडेकरू आसात, आमकां विचारपाक जाप आहा म्युन्सिपाल्टी गुंडांक न्ही, आनी ते गुंडाक फेस करपाक आमी जाणात कशें करप तें. कळ्ळें तुका? म्हणून म्हाजें इतलें सांगपाचें आहा की म्युन्सिपाल्टीन जे पयशे घेताले ते पयशे आमी दितले ताका. आतां तेंची समज एरिया वाडल्या आनी कितें वाडल्या तेंच्यांनी सांगचें ती एरिया काडपाक म्युन्सिपाल्टी जबाबदार. कळ्ळें तुका? आनी ते पयशे समज तांकां जाय म्युन्सिपाल्टी फुडें हात लावपाना खंयचो एन्क्रोचमेंटाक. कळ्ळें तुका? जे पयशे जे म्युन्सिपाल्टी घेताले ते आनी तशेंच ते समज सर्वे करता आनी तेणें न्यू मार्केटूय पयलीं करपाचें आनी मागीर हांगा येवपाचें. तेंच्या आनी आमचे भितर कॉम्प्रोमायज जावपाक जाय. फाल्यां ते आमकां विचारताले तुमी कशें दिलें काय म्हणून आमकां न्यू मार्केट आनी आमकां एक तर म्युन्सिपाल्टीन बसोवपाचें, कॉम्प्रोमायज करपाचें आनी फुडें वचपाचें. एरिया वाडली म्हणटा ते हांगा मार्केट इन्स्पेक्टर बी उरना हांगा. एरिया वाडली म्हणटा पळय आतां. हय, तो मार्केट इन्स्पेक्टर कितें करता तर? एरिया वाडले जाला, एरिया वाडले जाला तो एक्शन कित्याक घेयना? मार्केट गांधी मार्केट म्हणल्यार इलिगल मार्केट. कितें हर एक मार्केटाचे हर एक दुकानाचे रजिस्टर आहा, हर एक दुकान लिगली आहा. ही दुकानां जी आहा ते हायकोर्टांतल्यान पास करून हाडले आमी, कोणाच्या बापायन दिवना आमकां. म्युन्सिपाल्टीचे आमचे म्युन्सिपाल्टीचे आनी आमचे गांधी मार्केट एसोसिएशनाचे केस हायकोर्टान जाली आनी आमकां हांगा शिफ्ट केल्या. जे रोडार बसताले ते रिहॅबिलिट केल्या आनी आमकां एक दुकान सुद्दां हलतलो जाल्यार हांगाच ताणें रिहॅबिलिटेशन दिवपाक जाय, खंय मार्केटानूच दुसरे कडनी. हांकां कितें खबर आहा हे लोक आयल्यात इलिगली. बाबू आसगांवकर आहा ते इलिगली कितें इलिगली कसली इलिगली? तांकां समज कापसा तेणें म्हाका एकच म्हाका जाय की हांगा म्युन्सिपाल्टी सोपो घेताली, म्युन्सिपाल्टीन सोपो घेतला त्या प्रमाणे ताणें टोटल केल्या आनी टेंडर काडला आनी तीच एरिया वायज आमी ताका पयशे दितले. आतां तेणें कितें दुसरो कायदो केला तेणें पयलीं न्यू मार्केटा भितर घेवपाचें, आमी भितर घेवपाचें आनी कॉन्फिडन्सान घेवन उलोवपाचें. हें कितें येवप आनी हें लाय तें लाय. एक भुरगो कोण हांगा सोपो दिवपाना कोणूच. हें सगळें पयलीं जाग्यार पडून दी. आनी म्युन्सिपाल्टी एरिया तेच समज रेट आहा तेणें दिवपाचें. म्युन्सिपाल्टी आमकां कोणाच्या विरोध वचपाचें ना. मालूम कळ्ळें तुका? जी म्युन्सिपाल्टी एरियाक आमी पयलीं दिताले पयशे तेच आमी दितले. ह्या हेजे भितर हांव जाणा सगळ्याक कांय पॉलिटिकल कमिशन घेवपाक लागलेले आहात.
आणि काही पॉलिटिकल आहा ते कमिशन घेऊन हे वाडोवपाक सोदतात ना ते सोड तू आयलो कसो हांगा कितें आयलो हे सगळे भितर पॉलिटिशियन असतात आमी जाणात हे पयशे कोणा वयता ते पयले आमच्या कडेन प्रूव जावपाक जाय सगळ्यो गोष्टी चल आता जो सोपो पेयराचो जो टेंडर आहा त्या खंयच्या मनशाक मेळ्ळा तो अजून फोकसाचेर येना तेणे तो विकला काय या तेणे आनी कोणाक दिला अजून मेळना आनी हेजेर म्हणटा ती सिरियस एक्शन ह्या म्युन्सिपाल्टीच्या चॅरमॅनान घेवपाक जाय आनी ताका आपूण सांगपाक जाय कोण तो आनी हें जाय कर्नल आमकां अशें दिसतालें की सगळे पॉलिटिशियन ताजे भितर मिक्स जाल्या टेंडर जेन्ना फर्स्ट पार्टी विड्रॉ जाली ताणी सेकंड पार्टीचो बापू एनवायरमेंट आसा ताका दिला म्युन्सिपाल्टीक दिवपाक जायना तशें कळ्ळें तुका आनी तें बेकायदेशीर आहा इलिगली आहा हें दिवपाक जायना दुसऱ्याक आनी ताणें तशें दिलां जाल्यार तें चॅरपर्सनान तेजेर इन्क्वायरी करची आनी हें करचें ताणें बीड केल्ली तो सेकंड बिडर आशिल्लो अशें सो फर्स्ट बिडर विड्रॉ जालो म्हण ताणें ताका दिल्ली आसा ना तें लिगली येवन दी कितें आहा तें येवन दी आमकां आनी तो मनीसच येयना न्ही रे काही गुंडाक धाडले आसता जाता तो मनीस जावं न्ही मेन कोणाक दिला तें आनी तेजे मनीस जाल्यार तेणें दाखोवपाचें आनी कितें कशें दिला तें सांगपाक जाय न्ही कितें रे हे सगळे हे पयले फावट असले सोपो पेयरा वयल्यान पयले फावट असले हें येता आनी दुसरें तेंच्यांनी बॅच घालो भितर तेजे मनीस जाला थंय सगळ्या गळ्यांनी आयडी कार्ड घालपाक जाय तेंचें आपलें त्या हेजे कोणें दिला ते कॉन्ट्रॅक्टर तो तेजो ऑफिशियल मनीस म्हणून आनी पुलीस बिलीस असल्या मनशा बरोबर येता कशें काय म्हणून कांय नासतना प्रूफ सांगलें म्हूण धांवप कोणा फाटल्यान हे कोण आहा हेजे फाटल्यान तो आमकां कळपाक जाय असेशन कॉन्फिडन्साक घेवपा जाय म्हणटा पुलिसांनी हांगा येतना खंयचे येता तुमचें असेशन आमच्या एसोसिएशनाक घेवपाक जाय न्ही कॉन्फिडन्सान बाबा आज येता आमी अशें अशें हा अशें सांगपाक आमकां कित्याक उलोवपाक लायतात तुमी लॉ एंड ऑर्डर लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम करपाक पळयता की आमी तेजे बद्दल तेंच्यांनी पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें वचपाक जाय मार्केट म्हणटा तशें आसता एसोसिएशन म्युन्सिपाल्टी म्हणटी तशी आसता आमी म्युन्सिपाल्टीचे टेनंट म्युन्सिपाल्टीन आमकां विचारपा जाता म्युन्सिपाल्टीन केन्नाय आमकां आपोवपा जाता डिस्कस करपा जाता कोणी गुंडाक धाडटा आनी तुमी आमकां पळय म्हणटात हें कितें हेजेर सारकी चर्चा जावपा जाय डिस्कस जावपा जाय नाल्यार हेजे भितर हांव काडटलो पॉलिटिशियनाचें नांव मागीर आनी कितें आहा तें भायर काडटलो सगळ्यांचें खंय कमिशनांनी खंय पावतात रिगार्डींग ते सोंपे बरोबर आसा न्ही ते रेट कितें आसा हें करपाचें ते वाडयला पळय तेंचें करपाचें सांगपाचें म्हणून अशें आनी कांय काडपा अशें ना पूण तेंकां समजोवपाचें कोणाक 1 मिटर मायज आसा तेंकां तो रेट लावपाचो म्हणून हांव कितें 1 स्क्वेअर मिटर 10 रुपया किलोमिटर मायज कसो जालो ना समज अशें भायर बी अशें लायला न्हू अशें त्या सायडीन मागीर पळय जाल मायज जालो जाल्यार तुमी मार्केट इन्स्पेक्टर आसा तेच हें करता येयल्ली आमी अशें सांगपाक काडपा अशें तेंकां सांगपा अशें बरो न्हू दोनी मार्केट हांगा आनी वर दोनी मार्केट वयतले आमी पयलीं हांगा स्टार्ट केलें सांगलां मागीर हांगासून आमी वयर वचपाचें न्यू मार्केट तो वयतले तेंकां सांगतले दोनी एकट्या कडेन टार्गेट अशें न्हू दोनी कडेन वयतले न्यू मार्केट वचपा आसा पळय हांगा सांगून मागीर थंय वचपा आसा इतकें आनी कांय ना इश्यू No, we have the record of this. All the detail is there in the municipality. And to verify whether it is actually some payment or non-payment of the SOPO is paying or not. That's why a team was deputed. Verify the payment slips. And also the area of the occupation also. Area of the. तुमचे मार्केट इन्स्पेक्टर डेप्युटी असता न्ही थंय असतात deputy. तरी आसतना वाडली म्हणटा तुमी I have deputed. It is submission that contractor some area also that. That's why we deputed the team. The tender was allotted to the contractor on the basis of the earlier year. Yes, same. दोन्ही मार्केटान जातले वयले आनी सकयले जातले ॲज पर द लॉ जातले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. एफडीए पंगडाची धाड घालपाची प्रक्रिया नेटान चालू आसा. कांदोळी दर्यादेगेर पार्किंग सुवातेर आशिल्ल्या गाड्यांचेर एफडीए पंगडान धाड घातली. तांकां 5,000ची फायन दिल्या. सुमार 9 दुकानां बंद केली. पळयात. जो डिरेक्टरेट ऑफ फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशनान आयज कांदोलीम बीच ह्या जाग्यार पार्किंगा कडेन जे गाड्यो आसा तांचेर आमी आयज स्पेशल चॅक केला. हे फाटल्या विकान आमी चॅक केल्ले आनी आमी तांकां
नोटिसीस इश्यू केल्ले आनी तांकां सगळ्यांक सांगलेलें की तांणी पंचायतीचो परमिशन घेवन जे कितें आमचे हायजीन नॉर्म्स आसा ते कंप्लाय करून चालू करचे. म्हणजे आयज जेन्ना आमी व्हेरिफिकेशनाक आयिल्ले सो चडशे ते परते चालू आसलेले म्हणून आनी एक फावटी तांकां आमी नोटीस दिल्या आनी तांकां सगळ्यांक फायन घातलेली आसा अंडर सेक्शन 69 कंपाउंड केल्ले आसा फॉर नॉट कंप्लायंग टू आवर डिरेक्शन्स. आनी परते तांकां सांगलें बंद दवर म्हणून. तशेंच आमी पंचायतीकूय आयज लेटर केल्ले आसा सगळी डिटेल्स दिवन आनी आमी पंचायतीक सांगलां की जाता जाल्यार तांकां कायद्यान बसता जाल्यार तांकां जाग्यार घालचें म्हणून परमिशन दिवन ना जाल्यार फुडलें कितें आसा तें तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून. तशेंच हो झोन एक बरो डेवलप केल्लो आसा. हांगा टायल्स घातलेले आसा आनी बाकीची फेसिलिटी हांगा आसा, टॉयलेट आसा. सो हे असल्या कारणान आमी प्रपोजल दिला पंचायतीक की हो जागो एक क्लीन स्ट्रीट फूड हब म्हणून डिक्लेअर करचो म्हणून हांगा सगळ्यांक रेग्युलरायज करून. सो हे आमी आतां तांच्या मुखार आमी मांडटले आनी हे तर जालें जाल्यार इट वील बी अ गूड थिंग फॉर आवर ट्युरिजम ऑल्सो इन गोवा. कितकी फायन मारल्या तांकां? सगळ्यांक 5,000 आमी फायन घातल्या अंडर सेक्शन 69. टोटल कितके शॉपां बंद केल्या? 9 शॉपां आसा हांगा टोटल. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.